म्हाका खबर आहा की सगळ्यात हार्ड वर्क जर कितें तर आसत जाल्यार ते डेरी फार्मिंगान आसत. दुधाच्या धंद्यात नवीन मनीस येत ना, त्या खातीर आसा त्याच शेतकऱ्याक आनीक गायो दिवपाक जाय जेणे करून तो आपलो धंदो वाडोवपाक शकतलो. आमी आयच्यान सुधारीत कामधेनू योजना ही 20 गायां खातीर डिक्लेअर करता. तुमकांय सगळ्या जाणांक खबर आहा गोंयांत जो प्रायस दिता तो कंपॅरिजन जर भायल्या स्टेटीत तुमी कंपेर करीत जाल्यार इतको प्रायस भायल्या स्टेटीत दिना. आमी जशें म्हणटा की गाय घेवपाक सबसिडी, दुधाचेर इन्सेंटिव्स आनी ताज्या उपरांत सपोर्ट प्रायस आनी वयल्यान आमी म्हणटा तशें नो डावट म्हाका खबर आहा की सगळ्यात हार्ड वर्क जर कितें तर आसत जाल्यार ते डेरी फार्मिंगान आसत. इट इज 24/7 365 डेज. एकूय दीस सुटी घेयनासतर तुमी काम करता. हांव एप्रिशिएट करता तुमचें काम. तुमी कश्ट करपाचें काम जें आसा पळय न्ही खऱ्या अर्थात तुमी करता. आनी म्हणून तर म्हणजे आमी गोवा डेरीच्या वतीन टायम टू टायम वेगवेगळ्यो गजाली आमच्या सगळ्या दूधकार भावा खातीर करीत आसा. एप्रॉक्सिमेटली 172 सोसायटी आनी जवळपास 4500 जे आसपास फार्मर जे डायरेक्टली गोवा डेरीक दूध घालता हांच्या सगळ्यांचे विशय टायम टू टायम म्हणजे आमच्या गोवा डेरीच्या मॅनेजमेंटांतल्यान किंवा जे फार्मर्स सुमूल डेरीकूय दूध घालतात हांचे वेगवेगळे विशय हे म्हणजे सरकाराच्या मार्फत आमी वेगवेगळे फावटी सोडोवपाचो प्रयत्न केल्या, सोडयल्या. फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात हांव दूधकारां कडेन डायरेक्ट कम्युनिकेट करता. प्रत्येक फावटी डायरेक्टली हांव उलयतां आनी सगळे तेंचे विशय हे सुटावे करपाचे प्रयत्न करता. तुमी डिमांड केल्ली सुधारीत कामधेनू योजना म्हणजे तुमचें म्हणणें आहा की दुधाच्या धंद्यात नवीन मनीस येत ना, त्या खातीर आसा त्याच शेतकऱ्याक आनीक गायो दिवपाक जाय जेणे करून तो आपलो धंदो वाडोवपाक शकतलो. ना जाल्यार आसा त्यो गायो जर एकदां गाय एक्सपायर्ड जाली काय नवीन गाय परत ताका 80,000 90,000 किंवा 1 लाख रुपयान हाडप ही ताका परवडना आनी म्हणून तो मागीर इल्लो इल्लो शिफ्ट जाता. आनी म्हणून आमी आयच्यान म्हाका दिसता आतां सुरू करतलो आमी आयच्यान सुधारीत कामधेनू योजना ही 20 गायां खातीर डिक्लेअर करता. पयली 10 गायो ज्यो आसा ह्यो 90% सबसिडीचेर आमी दितले आनी मागीरच्यो 10 गायी ज्यो आसा ह्यो 75% सबसिडीचेर ह्यो सगळ्या जाणांक दितले. हे आयच्यान आमी डिक्लेअर करता जेणे करून ताजोय फायदो हो सगळ्या दूधकारांक जावचो आनीकूय बी तेंच्यांनी आपलें प्रोडक्शन वाडोवचें आनीक खूब मोठ्या प्रमाणान. कारण एप्रॉक्सिमेटली जर तुमी पळयशात जाल्यार आमच्या दुधाची गरज गोंया खातीर म्हणजे फॉर द पीक सीजन ही तशी पळोवंक वतात जाल्यार 4.5 लाखा पेक्षा चड आसा. आमी म्हणटा 2.5 लाख एवरेज बट ती 4.5 लाखाच्या पेक्षा चड वयता. पण आमी प्रोडक्शन कितलें करता तर आमी प्रोडक्शन करता नॉट मोर दॅन 60,000. 60,000च्या पेक्षा चड दूध आमच्या कडेन प्रोडक्शन जायना. म्हणजे केदो व्हडलो गॅप आहा तो पळयात. आनीक 1-1.5 लाख सुद्दां जरी आमी दूध प्रोडक्शन करपाक शकले आसत जाल्यारूय तें पॉसिबल आसा जेणे करून डेली बेसिसाचेर गोंयकारांचे पयशे गोंयची इकॉनॉमी जी भायर वता ती आमच्या गोंयकारांच्याच बळसान उरतले. हे पयशे आमकांच मेळटले, गोंयकारांक कोणाक तरी भाव भयणीक मेळटले. आनी दीस इज नॉट लेस अमावंट, दीस इज अ क्रोर्स ऑफ रुपीज पर डे. आमी जर बारीक तेजो विचार करीत, हांवें फक्त दुधाचोच विचार केला, हांवें तुजो दही, लस्सी, पनीर आनी ह्या गोश्टीचो विचारूच करूं ना, हांवें फक्त दूध सांगलां. म्हणून म्हटलं हांवें क्रोर्स ऑफ रुपीज हे डेली भायर वता पळय न्हू तेजो विचार जर आमी थोडोसो आमी त्या खातीर बरेचशे फावटी प्रत्येक दूधकार म्हणजे हांवें म्हाजी डेरी जेन्ना सुरवात केली तेन्ना 5-6 जाणां कडेन गेलो जाल्यार आमी कितें सांगता करूं नाका म्हणटा तो डेरीचो धंदो म्हणटा तो करपाचो ना कसो. अरे आमी हें सांगपाचें बंद करात, काडूनय न्ही थोडे कश्ट. कित्याक म्हाका 4 जाणांनी सांगलें तूं पिसावला काम पळो डेरी बिरी सुरू करूं नाका म्हणपालो. तरी आमी केली आनी अजुनूय बी 2014तल्यान आयज पर्यंत डेरी बरे भशेन चलता. आतां ती थोडीशी फायद्यान चलो, व्हडल्या फायद्यान चलना बट बारीकशा फायद्यान तरी चलता, बट सक्सेसफुली रन जाता गव्हर्मेंटाच्या कम्युनिटीव डेरी कन्सेप्टांतल्यान. म्हणून म्हजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या दूधकार भावांनी भयणींक, आमी उरलेल्या युवाक एनकरेज करपाक जाय. हय तूं डेरी घेता मरे, तुका कितें लागता तो सपोर्ट आपूण करता म्हणून ह्यो सपोर्ट तांकां सांगपाचो एक मोरल बूस्ट दिवपाची गरज आसा. वायस वर्सा आमी अशें सांगचें न्ही की तूं करूच नाका, घेवच नाका, हें कोणी सांगून ताका डिस्करेज करचें न्ही. त्या खातीर म्हजी रिक्वेस्ट तुमकांय आसा. हय डिफिकल्टीज आसतल्यो, कांयच सोंपें ना आनी म्हणजे इजिली कांयच मेळचें ना, थोडेशे कश्ट हे आसतलेच. उरता उरलो
मिल्क प्रायस सपोर्ट दिवपाचो ऑलरेडी म्हाज्या पयलीं उलोवपी दोनूय मिनिस्टरांनी म्हणजे आमी गायीच्या दुधा खातीर 6 रुपीज गायच्या दुधा खातीर आमी 6 रुपया आणि म्हशीच्या दुधा खातीर आमी 10 रुपया सपोर्ट प्रायस दिला. तो 1 एप्रिलांतल्यान आमी सपोर्ट प्रायस आत्तां दिवपाक सुरवात केलो आणि खूब मोठ्या प्रमाणात आज आमी हे दोनूय म्हयन्याचे पयशे जे आसा हे एट अ टायम रिलीज करता.